स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाईम मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो, जानेवारीची 20 आणि 2 तारीख ब्रेस्तार 2020 आणि दिसपोट्या मिसाची वसपा आणि कीर्तन. आज आम्ही सा विन्सेंट पालोटी मार्तीर हांचे स्मरण करता. पहिले वसाप सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतले अध्याय 18 ओळ 16 आणि अध्याय 19 ओळ 1-7 पर्यंत. फिलिस्तियांक जीवशी मारून दावीद परतो येताना स्त्रियो इस्रायेलाच्या सर्व शहरांतल्यो भायर सरल्यो आणि घुमट धरून कांसाळे वाजोवन आणि उल्हासाची बोब मारून गायन करीत आणि नाचत साऊल रायाक मेळोंक आयल्यो. त्या स्त्रियांनी नाचोन नाचोन अशें गायन केलें. साऊलान जीवशी मारल्यात आपल्या हजारांक, दाविदान आपल्या 10,000. साऊलाक एकदम राग आयलो. हे गायन ताका मानलें ना. ताणें म्हणलें, तांणी दाविदाक 10,000 दिले आणि म्हाका फकत 1,000. राईपणा शिवाय ताका हेर कितें जाय. त्या दिसांत साऊल दाविदा मस्री नदरेन पळोवंक लागलो. दाविदाचो जीव काडूंक आपणे केल्ले येवजण साऊलान आपल्या पुता जोनातानाक आनी आपल्या सर्व सेवकांक कळीत केलें. पूण साऊलाचो पूत जोनातान दाविदाचो अदीक मोग करतालो. देखून ताणें दाविदाक म्हणलें, म्हजो बापय साऊल तुका जिवीशी मारूंक सोदता. फाल्यां सकाळीं 17 घे. एक गुप्त जाग्यार लिपोवन राव. हांव भायर सरतलो आनी तूं आसलेल्या शेतान म्हज्या बापायच्या बगलेक रावतलो आनी तुजे विशीं ताचे कडेन उलयतलो. म्हाका कांय कळीत जायत जाल्यार हांव तें तुका सांगतलो. जोनातानान आपल्या बापाय कडेन दाविदा विशीं बरें उलयलो आनी ताणें म्हणलें, रायान आपल्या सेवका दाविदा विरोध पाताक करचें नाका, कित्याक ताणें तुजे विरोध पाताक करूंक ना आनी ताची कार्यां तुका उपकारल्यान. ताणें आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना फिलिस्त्याक जीविशी मारलो आनी सर्वेस्परान सगळ्या इस्रायेलाक एक ओट जैत दिलें. हें तुवेंच पळयलें आनी तुका संतोष भोगलो. तर कसलेंच कारण नासतना दाविदाक जीविशी मारून तूं कित्याक पाताक करताय आनी निरपराधी रागात वारयताय. साऊलान जोनातानाचें उतर आयकलें आनी सापूत घेवन म्हणलें, जिव्या देवाचो सापूत, हांव दाविदाक जीवशी मारचो ना. जोनातानान दाविदाक आपयलो आनी हें सगळें ताका कळीत केलें. उपरांत जोनातानान दाविदाक साऊलाशी हाडलो आनी दाविदान आदल्या भाशेन साऊलाची सेवा केली. देवाचे उतार. हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. देवाचेर हांव पातयेवन रावता, कसलेच भिरांत म्हाका ना. काकुळट म्हजी कर देवा. मनीस म्हाका गिळूंक उठल्यात आनी दीस रात म्हजेर झगडी मांडटात. वय सदांच म्हजे दुस्मान म्हजे पाट धरून येतात. अशें म्हज्या साळा पाळांक लागलेले जायते आसात. श्लोक. देवाचेर हांव पातयेवन रावता, कसलेच भिरांत म्हाका ना. कसो हांव परदेशी जावन भोंवता तें तूं जाणाय. म्हजी दुखां तुज्या सामड्या चिलांत तुवें बरोवन दवरल्याय. हें सगळें तुज्या पुस्तकांत बरोवन आसा न्हय. तर हांवें तुका उलो मारल्यार पुरो, म्हजे दुस्मान फळून धांवतात. श्लोक. देवाचेर हांव पातयेवन रावता, कसलेच भिरांत म्हाका ना. इतलें हांव जाणा, देव म्हजे सवे आसा. देवाचेर पातयेवन ताचे उतार हांव वाखणटा. सर्वेस्पराच्या बसवणेन हांव वंदिता. ताचेर हांव पातयेवन जर भियाविने जियेन तर नर मनशान म्हाका कितें करीत. श्लोक. देवाचेर हांव पातयेवन रावता, कसलेच भिरांत म्हाका ना. देवा, आंगवण करून हांवें तुका उतार दिला. दिनवसनेचो यज्ञ तुका भेटयतलो, कित्याक जियेतल्यांच्या उजवाडान देवाचें दर्शन हांवें भोगच्याक. म्हजो जीव मरणांतलो तुवें वाटयलोय, म्हजे पांय दंडाळनाशे तुवें सांबाळले. श्लोक. देवाचेर हांव पातयेवन रावता, कसलेच भिरांत म्हाका ना. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत सुवार्ते मारिफात उजवाडाक हाडलें. हालेलुया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 3 ओळ 7-12. जेजू थंयसो पयसर आपल्या शिशा सांगता गलिलिया सरोवरा कुशीन गेलो आनी एक व्हड लोक जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो. गलिलिया, जुदेया, जेरुसलेमा, इदुमेया आनी योर्दान पेले तडीतावन तीर आनी सिदोन शहराच्या आसपास गांवांतावन लोकांचो व्हड जैत जमो ताच्या कृत्या विशयांत आयकून ताचे सरशीन आयलो. लोकांची खेट अशी वाडली की तांणी आपणाक आडसाना जावच्याक आपणाक एक माचवो तयार दवरूंक आपल्या शिसांक ताणें सांगलें. ताणें साबारांक गूण केल्ले निमती हर एक पिडेस्त ताका आपडूंक म्हणून ताच्या आंगार पडटलो.
देवसरी ताका पळयल्या तक्षण ताचे मुखार सरपडून थंस देवाचो पूत म्हणून व्हडल्या ताळ्यान बोब घालतले. पूण आपूण कोण म्हणले हेरांक कळीत करिनये म्हणून तांकां तो कठीण ताकीद दितलो. देवाचे उतार हे. ओकनी तुका क्रिस्ता.